ह्या मिसाची इंतेसांवां बेलिसिया जोल्मा दिसा बरी भलायकी मागूंक भेटयता बासेलियो फेले आगासाइमतां मानिवंत आग्नेला मोजतीन पांय दुखता ते बरे जावंक भेटयता मॅक्सी फेर्नांडीस आगासाइमतां फामिलीक बरी भलायकी मागूंक भेटयता लिओनीड लॉरेन्स फेरांव बाथिमतां मानिवंत आग्नेला मोजतीन जुलियना पिडेंतली बेकोवणी आनी बरी भलायकी मागूंक भेटयता निकलाव आनी नातेविदादे डायस आगासाइमतां मानिवंत आग्नेला मोजतीन मागता ते उपकार फावो जावंक भेटयता बेनेडिक्टा रिबेलो आनी मार्टिना खारवालो तिलामोल दिनवासनेचे मीस भेटयता जोबर्ट कुतिनो कुच्छोरींग फामिलीक बरी भलायकी मागूंक भेटयता आलेशियो फेर्नांडीस कोर्तालेंतां फामिलीक बरी भलायकी आनी भुरग्यांक बरी नोकरी फावो जावंक भेटयता कॅजिटन फेज पोंपुरपा फामिलीक बरी भलायकी मागूंक भेटयता जेम्स आनी रंजिता गोन्साल्वीस फारोडा एल्वीस जोल्मा दिसाक दिनवासूंक आनी बरी भलायकी मागूंक भेटयता जुसे फ्रांसिस्को फोथेलो सांताक्रूज फामिलीक बरी भलायकी मागूंक भेटयता आना मारिया डायस लोतोलिमतां दिनवासनेचे मीस भेटयता मेस्चा फेर्नांडीस गोवा वेलातां आपल्या इंतेसांवां पासत भेटयता फातिमा रॉड्रिगीस चापोरा यादनिकाक येवकार दितना सगलीं आमी उबीं रावया आनी गीत गावया. Amchi mode chasuk that day. Homo olkunden was tago. A place chivet tu kambeto. Duce kutu ektai sahada. Bawat was mogu sahada. Duce kutu ektai sahada. Bawat was mogu sarda. Duce kutu ektai sahada. Bawat was mogu sarda. Duce kutu ektai sahada. Bawat was mogu sarda. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्यानो सगल्यांक तुमकां मानिवंत आग्नेलाक सांताचो मान मागूंक ह्या नोवेनांत भाग घेवंक माये मोगाचो येवकार. आयज नोवेनाच्या पयल्या दिसाचो विशय बावाटान रिगलोलो घोराबो. ह्या नोवेनाच्या दिसांनी आमचो मुखेल विशय मानिवंत आग्नेल गोराब्यांनी क्रिस्ताचें आसणें अणभवूंक आमकां नमुनो. आयज क्रीत भाशेन आमचे गोराबे बावाटान थीर रावंक आनी बावाटाची साक्षी जावं म्हूण मागुया. आनी जायते पावटी मनशां कशीं ओस्कोत जावन आमी चुकल्या बावार्तान रिगूंक आमी फाटीं सरल्या आमच्या वायटाचें दूख धरून दोनूय देवा लागीं बोगसणे मागुया. आनी देवाचेच काकलुतीक उलो मारून सांगाताक म्हणुया अवपातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. म्हजो अपराध म्हजो अपराध म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागयो सुद्दां सांगवार मरे सगल्यांक देवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं
विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं Amen. Sumia, sumia, kagluhod ko, Krista, kagluhod ko, Krista, kagluhod ko. Sumia, sumia, kagluhod ko, sumia, kagluhod ko. प्रार्थुया स्वर्गींच्या बापा बागयोन मातीन धर्म अध्यक्षाक जिवितांत तशें मरणांत तुका महिमा मेळ्ळी तुजे कृपेच्या विस्मितां आमच्या काळजांनी करून दाखय आनी जावं जिवितांत जावं मरणांत तुज्या मोगाचे एकवटलेले वांगडी जावंक आमकां कृपा दी आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवत चलयता सासनाच्या सासनान Amen. दुसरे सुमरीचे पुस्तकावेलें वाचप मोइजेसान परशेक म्हणलें इस्रायला कान दिवन आयक सर्वेस्पोर आमचो देव एकलोच सर्वेस्पोर सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या ओतम्यान सगळ्या तुज्या बळान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग करतलोय आनी आयच्या दिसा हांव तुका फरमायतां तीं उतरां तुज्या काळजान खुंचून दवर घरांत विसव घेतना भायर भितर सरतना न्हिदतना आनी उठ्ठना हीं उतरां तुज्या भुरग्यांक तूं शिकयतलो आनी ताची खबर भोवून भोवून करतलोय तीं उतरां तूं तुज्या हाताक एक कुणा कशी बांदतलोय आनी तुज्या कपलाक एक कपेल कशें घालतलोय तुज्या घराच्या दारांच्या कोंवड्यांचेर आनी दारवंट्यांचेर तीं तूं बरोवन दवरतलोय जो दीस आपूण तुमकां दितलो म्हूण सर्वेस्परान तुमच्या पुर्वजांक अब्रामाक इजकाक आनी जकोपाक सोपूत घेवन बासायलेलें त्या देसान तो तुमकां भितर काडटलो तेन्ना थंय तुमी बांदूंक नासल्यो व्हड आनी ग्रेस शारां तुमी भरूंक नासलोलीं बऱ्या बऱ्या वस्तूंनी घरां तुमी मारूंक नासलोल्यो बांयो तुमी लावंक नासलोल्यो जैतुनाचे मळे आनी फळां तुमकां मेळटलीं आनी हीं फळां खावन तुमी दादोशी जातल्यात तेन्ना चोत्राय दवरात आनी जाणें तुमकां इजिप्त देशांतलीं गुलामपणाच्या घरांतलीं भायर काडल्यान त्या सर्वेस्पराक विसरूं नाकात सर्वेस्परा तुमच्या देवाची तुमी भेंड दवरतल्यात ताची सेवा करतल्यात आनी ताच्या नांवान सोपूत घेतल्यात देवाचें उतर हें देवाचे बरोबर आमचो जबाब सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां तूं म्हजें बळ सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां तूं म्हजें बळ सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां तूं म्हजें बळ सर्वेस्पोर म्हजें कळप म्हजें खट म्हजो सोडवडणार म्हणल्यार म्हजो देव जबाब सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां तूं म्हजें बळ तो म्हजें कळप हांव ताका शेरोणा येतां तो म्हजो दाळ म्हजो बळीच आदारी म्हजो किल्लो म्हजो आसरो ताका सगळो मान फावो सर्वेस्पराक उलो मारिना फुडें म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता सबाब सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां तूं म्हजें बळ सर्वेस्पोर म्हजें खळप ताचें नांव व्हड जावं देव म्हजो सोडवडणार ताचें नांव व्हड जावं आपल्या राजाक ताणें व्हडलें जोयत दिलां आपणें विचून मागलोल्या राजाक आपलो मोग दाखयला सबाब सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां तूं म्हजें बळ शिव वर्तमानाक सगळीं आमी उबीं रावया Sorvespora, Jesus. Sorvespora, Jesus.
Sorvesporazzo Isus, Sorvesporazzo Isus, Akik povesoba, Ikut soldamuswa, Sogliato shimoto, Tizo ikotrakta, Sorvesporazzo Isus, Sorvesporazzo Isus, Sorvesporazzo Isus, Sorvesporazzo Isus. Sorbe sportum ce sove asu, Dulce soveasu, Mateva pormoni, Gesù Christa ce शुभ वर्तमान. Oi matuka sogya. एकदा जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमी प्रार्थना करता तेन्ना विदेशां परी उतरांचो बोडबोड करूं नाकात. उतरांची चड बोडबोडणी करून आपले मागणें आयकूंक येतोलें अशें तुमकां दिसता. तुमी तांचे सारकी जावं नाकात, कारण तुमकां कितें गरज तें तुमी मागचे आदींच तुमचो बाप जाणा. देखून तुमी अशें प्रार्थना करचें. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. खरेंच तुमी दुसऱ्यांच्यो चुकी बक्षिशात जाल्यार तुमचो स्वर्गीचो बापूय तुमच्यो चुकी बक्षितलो. पूण तुमी दुसऱ्यांच्यो चुकी बक्षिनात जाशात जाल्यार तुमचो स्वर्गीचो बापूय तुमच्यो चुकी बक्षिचो ना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान है. Wakane tuka Krista. मोगाच्या भावा भयणीनो, सुपुल्लो जॉनी तवनासपणां कोत्ता तें पळोवन ताच्या आवयन ताचेर धेंगसो घातलो आनी ताका न्हिदूंक धाडलो. जॉनी आपल्या बेडार दिमी घालून हात जोडून मोठ्यान ABCD म्हणूंक सुरू केलें. ह्या आवयन आयकोना फुडें जॉनीचेर आनीक एक पावट धेंगसो घातलो आनी म्हणलें, जॉनी, तुका हांवें सांगलें न्हय न्हिदूंक वचूंक, जाल्यार तूं कित्याक मोठ्यान ABCD म्हणटाय. जॉनी म्हणूंक लागलो, मामी, हांव ABCD म्हणोनाय, पूण हांव मागणें कोत्तां. जाल्यार जॉनीची मामी म्हणूंक लागली, पूण तूं ABCD म्हणटाय. जॉनी आपल्या आवयक पोट्टीपाड करून असो म्हणूंक लागलो, मामी, हांव ABCD म्हणटा खरें, पूण ही ABCD म्हजो देव आयकोना फुडें आपणाक जाय ते भाशेन ती मांडावळीर एरेंज कोत्तलो आनी एक मागणें कोत्तलो, कित्याक म्हज्या देवाक थावें म्हाका कितें गरजेचें तें. वय मोगाच्या भावीनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां सांगता, दोंग्या भाशेन मागणें करी नाकात, कित्याक तुमी मागचे आदींच तुमचो सर्गीचो बाप जाणो तुमकां कितें गरजेचें तें. मागण्यांत मोगाच्या भावमयनो, आमी देवाचें मोन बदलना, पूण मागण्यांतल्यान देवाचें मोन आमचे सवें आमी ओळखून घेता. मागण्यांतल्यान आमी देवाची इच्छा बदलना, पूण मागण्यांतल्यान देवाची इच्छा, देवाचें सपन आमचें सपन करता. आनी हेंच कितें मोगाच्या भावमयनो, जेजून आमकां जेसिमोनाच्या मोड्यांत मागणें करतना सांगलें. जेजूचेर जेन्ना कांपेरो, जेजूचेर जेन्ना भिरांत येता, तेन्ना आमकां शुभ वर्तमान सांगता की जेजूचो घाम रोगता सारको व्हांवूंक लागलो. असले वेळार जेजू आपल्या बापायक मागणें करता, सायबा, म्हजे वेलें हें पात्र पयस कर. पूण फुडें जेजून कितें म्हणलें तें भोव गरजेचें. जेजू म्हणलें, जावं दी
तुजी खुशी नाय म्हजी खुशी. वय मोगाच्या भयणो, मागण्यांतल्यान आमी देवाची खुशी कितें म्हजें सवें तें आमी सोदून काडटा. मागण्यांतल्यान मोगाच्या भयणो आमचो घोराबो आमी थेरायता. आनी हेच पासत आयज आमी हो विशय घेतला, भावार्थान रिगलोलो घोराबो. जर तर एक घोराबो कसो थिरायेन आमी जेन्ना मागणें करता तेन्ना आमचे घोराब्याचेर उपरासतलीं सगळीं वादोड मोळांक आमी भावार्थान फुडो करूंक पावता. जेन्ना घोराबो कसो आमी भावार्थान रिगता तेन्ना मोगाच्या भयणो आमच्या जिवितांत येतल्या आव्हानाक आमी फुडो करूंक पावता. म्हाका उगडास आसा, जेन्ना ल्हान आसलो तेन्ना एका याज्ञिकान आमच्या घोराब्याक भेट केली आनी तेन्ना तो याज्ञीक असो उद्गारूंक लागलो, आमोरीच्या वेळार ती पवित्र फामील येवन तुमच्या दाराच्या उमऱ्यार उबी रावता. आनी जेन्ना तुमी तें घोराब्याचें म्हणजे तेर्साचें मागणें करता तेन्ना पवित्र फामील मारी जुजे आनी जेजू तुमच्या घोराब्यांत मिसळ जावन तुमच्या मागण्यांत ती वांटो घेतात. आयज मोगाच्या भयणो, घोडे घोराब्याचें मागणें आमच्या घोराब्यांत उणें जायत केलां. आनी कित्याक पासत, घोडे आमच्या घोराब्यांत टीव्ही भितर सरल्या, आमच्या घोराब्यांत मोबायल भितर सरल्यात आनी भोव वेळ आमी ह्या टीव्हीक आनी मोबायलाक दिता, भोव उणो वेळ आमी मागण्यांत दिता. आनी तेन्ना मोगाच्या भयणो आमचे घोराबे जेन्ना आव्हानाक, आमचे घोराबे आडकोड्यांक पिडींक सांपडटा तेन्ना आमी निराश जाता. मानिवूत आग्नेल एका पवित्र घोराब्यांत वाडलो. आवयचें बरेपण ताणें ल्हानूच आसतना पडलें. आवय मागण्यांत रिगलेली मारिया सिन्फरोजा. आनी हेच आवयचें बरेपण ओळखून घेवन आपले आवयचें जें शिकयलें तें आपल्या जिवितांत ताणें वेव्हारांत घातलें. ताची आवय मोगाच्या भयणो आपल्या भुरग्यांक एकठांय करताली, वाड्याच्या भुरग्यांक एकठांय करून तांकां मागणें करूंक ती शिकयताली. हेंच मानिवून आग्नेलान आपल्या जिवितांत वेव्हारांत घातलें. एक शेतकामती आपलें शेत लुवणीक पावल्या हें ताका थावें जाता. एका भाटकाराक आपल्या आंब्याचेर नदर मारीत जाल्यार कितले आंबे हे वर्साक जातले तें ताका थावें जाता. आनी ते प्रमाणे तो आपले आंबे रेंदाक लायता. तेच भाशेन मोगाच्या भयण एक आवयक आपलो भुरगो कसो उतरतलो हें तिका थावें जाता. आनी तेच पासत मानिवूत आग्नेलाची आवय मानिवूत आग्नेल सुपलोच आसतना ती म्हणटाली, म्हजो सुपुल्लो सांतुलो म्हणजे ल्हान सांत. एक आवयक आपलो भुरगो कसो उतरतलो तें थावें जाता. एक आवय एका घोराब्याची भावार्थाचो फुलेर. आनी ते पासून मोगाच्या भयणो एक आवयचेर थारलेलें आसा आमचे घोराब्याचें भावार्थाचें बीं. आयज जेन्ना मानिवूत आग्नेलाक आमी मान दितना, आयज मानिवूत आग्नेलाचे मजतीन आमच्यो गरजो आमचे आवडे दोनूय देवाक उबारता आसतना मानिवूत आग्नेला वरवीं मागुया. आमचे घोराबे भावार्थान भरलेले घोराबे जावंक, आमचे घोराबे मागण्याचे घोराबे जावंक दोनूय देवाचो आदार आमकां सगल्यांक हे मिसांत मागुया. उबी रावुया. आमकां सगल्यांक देवाच्या कृपेची गरज. हेंच मनांत धरून आमच्यो गरजो आमचे आवडे दोनूय देवाक उबारुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूट कर. आमच्या पाप साहेब, बीज, पाद्री आनी सगळीं धार्मिकां हे अवघड पिडेचे महामारेचे अडचण्यांक सांपडल्या. फामिलींक अदीक करून दुर्बळांक आनी कनिश्टायेन आसलेल्यांक आदार दिवंक मोगान आनी बुजवणेन भरूंक पावरच्याक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूट कर. आमच्या देशाच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी ते नागरिकाचे जबाबदारीचे प्रतिनिधी म्हूण मानून घेवन फौजेची सेवा चाकरी करूंक आनी कनिश्टायेन जिवतल्याची उदरगत करूंक लोकांच्यो गरजो पाळूंक वावरूच्याक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूट कर. आमचे फामिलींनी क्रिस्ताची आसणे अणभवूंक आनी मोगान आनी विस्वाशीपणान देवाक आनी हेर वांगड्यांक एकवटली आसून समाजाक आनी संवसाराक भागिवंतपणाच्या जिविताचे फळेर जावन निर्मी म्हूण बापा लागीं मागुया.
दल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर अनाथांक विधवांक निराद्यांक आनी फामिली पयस आसलेल्यांक जाणट्यांक पयस सोबीन तांकां वेंगूंक आनी तांचें जिवीत मोगान भरूंक बावरूच्याक बापा लागीं मागुया दल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर मानिवंत आग्नेलाचे विनवणीन आमी केल्ली मागणी देवान मानून घेवन बेगीनच मानिवंत आग्नेलाक भाग्यवंत म्हूण परगटूंक बापा लागीं मागुया दल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर पाप साहेबान रोमा शारान बिस्पाशी परिशोध जाहीर केल्या तिचे तयारेन आखी पयस सभा उर्बेन मिसळ जावन एकचार भागिलेपण आनी आमचो भावाट परगटणेचो वावर ओदीक नेटान फुडें वचूंक आनी ती परिशोध येसिवेस जावंक बापा लागीं मागुया दल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर भोव मोगला बापा व्हडा भावार्थान आमच्यो गरजो आमची मागणी तुज्या मुखार आमी दवरल्यान तुज्या मनाक आनी आमच्या आदवाक उपकारता जाल्यार ती तूं आमकां फावो कर हें मागता हांव क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं Amen. Dicer duca somor pedal som sarale sorbar sosne mogal papa eto manas esom gele morune pons tatam kalse vitau galu duca amche es vir norpon mogal papa eto manas esom gele morune pon tatam kalse vitau galu duca amche es vir norpon म्हज्या भावां भयणीनो म्हज्या तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावून मागात हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ सर्वेस्परा देवा भाग्यवंत मार्टिनाचो उगडास करून तुका आमी वोंपता तें देणी पवित्र कर सगळें आमचें बरें वायटा मदें आमचें जिवीत तुजे कुशे प्रमाणें चलूंक हे बलिदानांत आमकां बळ मेळूं हें मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वाचुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सोर्फ काळ्यान सोर्फ ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मातीन तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब समोरमूक जे पवित्र सभेक तूं फावो करताय ताचें पुण्यमोन जिवीत आमकां धीर दिता ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमी तुका सांबाळटा देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता Povet, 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 dobaratso, solves porto, sorgane, sonsa, molia tusha voi povan, un sorgi, duca soi soi, solves poraci nave, yeta taga soi, un sorgi, duca soi soi. बापा खरोच तूं पवित्र
तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच पोरीचे वंजातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोर्राचें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गूड गावून परगोटुया सोम्या जेजू आमी होडोकादा आनी एकासे lepieta Tidlej pałty tu wojpowaniu sor Ami tuże moro burguta बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी विलास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कडेन रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवंतपणाचो भरवंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ले समेस्तांक तुजें पोरसुलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंक पारमरी देवाची माये सांगाती आनी तिचो पोती बागेन सुजे बागेन दोरमदूत आनी सोर्व काली तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बाप्पा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनात धरून जेजून शिकयलें प्रार्थना म्हणटा आसतना आमच्यो गरजो आमच्या आवडे दोनूय देवाक उबारुया आमचे घोराबे भावार्थाचे घोराबे कर म्हण त्याच जेजू लागीं मागून सांगाताक म्हणुया आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडटो एक रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पड दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वण जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशान ओत्रेकता तर आमकां जोदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजी पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सजी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलत कर
देवाची शेळे संसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाची शेळे संसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटली. ह्या शेळीच्या जेवणाका पयल्यान तेमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. उपकार करून मागता कुमन्याव शेवंक सोदतात ती उबीच रावची आनी कुमन्याव घेवतकच तुमी बसचें. आमकांय गमतलें कोणाक चुकला जाल्यार. भावार्थाचे दोळे आमकां तूं दे जेजू. तुका पळोवन बघून आमकां साखर जेजू. भावार्थाचे दोळे आमकां तूं दे जेजू. तुका पळोवन बघून आमकां साखर जेजू. Lista dovo mundo, lista dobro soro. Siutał Jezu ciku, tacie się wyrogo. Bawarta czy dole, amka tu de Jezu. Tuka polung bogu, amka sakoy Jezu. Bawarta czy dole, amka tu de Jezu. Tuka polung bogu, amka sakoy Jezu. Vista sade mocha, Santiani nente. Bogdan Jezu ciku, pisze ciebie sade. Bawarta czy dole, amka tu de Jezu. Tuka polung bogu, amka sakoy Jezu. Bawarta czy dole, amka tu de Jezu. Tuka polung bogu, amka sakoy Jezu. Wystat polung wygli, maszyn sadyn kady. Bóg dał ci włącz Jezu, dał ci kurdatyku. Bawarta czy dole, amka tu de Jezu. Tuka polung bogu, amka sakoy Jezu. Bawarta czy dole, amka tu de Jezu. Tuka polung bogu, amka sakoy Jezu.
इल्लोसो वेळ आमी सगळे आमचे दोळे बंद करुया. जेजूक आमी शेवला. हेच जेजू लागीं आमच्या खासगी जिवितांत आनी अदी करून आमच्या घराब्यांत बाबार्थ अदीक थिरावंक आनी जिवंक जेजू लागीं ओगेपणान मागणें करुया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, एकवटाच्या जेवणान तुवें आमकां पसून घोट केलें. जशें बागयोंत मातीन आपल्या जिणेंत सदांच तुजी कशी मोगान मानून घेतली, तशेंच आमी सर्व वस्तूंनी सगळ्या काळजान तुजी कुशल आमच्या जिवितान मानून घेवंक तुजी कृपा आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बसुया. देवाक दिनवासून कुडीत करूंक लायता. उपकारा खातीर कार्मेल डिसुजा, टोरंटो, कॅनडांतल्यान. म्हजी माय कोवीड जावन ICUंत अडेच म्हयने आसली. उपरांत त्या मारेकार पिडेक लागून दुसरी जायती इन्फेक्शन्स जालीं. तिची आडां देखून अशकोत जायत गेली. सर्जरी करची पडली. 2 दिसांनी तिका नोब्यान बरोच जोर आयलो. प्रेशर हाय जालो. ऑक्सिजन लेवलूय देंवलो आनी नोब्यान तिका लायफ सपोर्टीचेर दवरली. असल्या आमच्या आकांताच्या वेळार म्हज्या तितीवान मान्यवोन ताग्नलाच्या नोबेनाचें मागणें सुरू केलें. आनी पिलारूय तिचे पासत फोन करून मागूंक लायलें. अजाप म्हणल्यार 3 वरां उपरांत आमकां हॉस्पिटलांतान बरी खबर आयली. तिचो लायफ सपोर्ट काडलो. तिका आतां गरज ना म्हूण सांगलें. तिचे दुसरे सांदे आतां स्टेबल जावंक लागले. एक व्हड मिलाग्र म्हजे माये सोबे देवान मान्यावोन ताग्नला वरवीं आमकां फावो केल्या. उपरांत ती बरी जायत गेली. देवाक आमचे व्हड दिनवास आनी वाखाणणी. मान्यावोन ताग्नलाक बेगीनूच सांताचो मान फावो जावंक मागता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, ह्या दिसांनी खतखत्यान बाबार्थान आमी मागुया. जो एक कावज आमच्या गोंयच्या आर्च बिशपान शिकून रोमाक धाडलेलो, तो नेटान ताची तपासणी चलता. फुडें वचत आसा. देखून हांगासर येवन फुडें उरपाची न्ही येता जाल्यार नाजाल्यार तुमच्या घराच 2 दिसा मागणें करुया. आमच्या गोंयच्या धरम प्रांतांत बेगीनूच आमकां दुसरो भाग्यवंत फाबो जाल्यार पुरो म्हूण. देवाक दिनवासून जायत्या जाणांनी तांचे उपकार खातीर दिनवासूंक लायलां. त्याच बराबर तुमची इंतेसां बराबर घेवन आतां नोबेनाच्या मागण्यांत आमी वांटो घेवन उबी रावया. उपकार मेळूंक मागणें. सर पदवीदार देवा, आमच्या सर्गीच्या बापा, आमचे सोडणे खातीर तुजी मानावड दिनवाशी मनान आमी वळखता. आनी हेच खातीर तुज्या वेंचून काडिल्ल्या सेवकां देशी वचून लेगून करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशी परीन चलोवंक जाय दाखोवंक तुजो विस्वाशी सेवक मान्यवोन ताग्नेल एक नमणो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनवासता. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मान्यवोन ताग्नेलाच्या भाग्यवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळजांतान आमी मागता. तशेंच आतां मान्यवोन ताग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनदबरी जिवितांत भागीदार जालो म्हूण दाखोवंक उपकार. जे कितें आमी बाबार्थान पाद्रगणां वरवीं मागूंक आयल्या ओगेपणान तीर कोण बाबार्थान देवा मुखार आमी दवरुया. एक गुणा कशी फावो कर म्हूण आमी विनयता. सांताचो मान मेळूंक मागणें. ओ गणीत काकुदीच्या देवा, काकुतीच्या देवा, सरपट पडून सरपट पडून तुज्या पांयां सरशी तुज्या पांयां सरशी आमी मागता. आमी मागता. व्हडा विस्वासान विस्वासान तुजी खोशी तुजी खोशी आनी आमच्या बरेपणाक आनी आमच्या बरेपणान उपकारता जाल्यार उपकारता जाल्यार मान्यवोन ताग्नेलाक मान्यवोन ताग्नेलाक सांताचो मान सांताचो मान फावो कर. फावो कर. आमचे पवित्र सभेचे आमचे पवित्र सभेचे इगोर्जेचे इगोर्जेचे उगड परकोटे उदेशी उघड परगटणे उद्देशी हे आमी मागता. हे आमी मागता. आमच्या सोम्या आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवी. जेजू क्रिस्ताचे नावे. आमेन. आमेन. हे मारेकाड पिडीक लागून आदी आमी
हे पिडेमंतांचे मागणे इगोर्जेंत करतले ते आमी दर दिसा नोवेनाच्या दिसान मीस जाल्या उपरांत हांगाचोच हे आमी करतले सर्वेस्पर आमच्या दोयाळ आनी काकूतसार बापा आमच्यो अस्कोताय सोसूंक आनी आमची दुखी भोगूंक तुवें तुज्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलोय तुजे लागीं आमी कालतेपडी मागता ह्या आमच्या पिडेबंद बाबा भयणीचेर भोलेपणान तुजो किरीत आशिर्वाद घाल तांकां कुडीची गोठाय ओथम्याचें तीरपण दुखी कोतींनी सोंसणिकाय भलायकेची पुर्णताय दी तांच्या जिवितांत तुजी शांती करमोग आनी भोलेपण भरपूर आसूं तांच्या कश्टां दुखान ती तुजेरूच बाबाड दवरूं आनी तुका ती अनुभवू हे परी बाबा भयणीच्या एकवटान ती सदां काल मोगान जिवन संतोशान तुका वाखाणू तूं जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून येयात क्रिस्ता शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार. Agnella amcia ishta amka tu sadunaka Ya porte sahata kanda sorkar tam tu so adar Egon amche bakiche usa mona che dene Padrak nelache bahayne Along tagabak mene Padrak nelache bahayne Along tagabak mene Padrak nela amcha ishta